कळंगूट. आता आम्ही ऐकलं की तो ॲक्सिडंट एक झाला आमटाणा डॅमाकडे, तुम्ही 4 जण असले आणि तितून एक तुमचो आता फ्रेंड मरण पावला म्हणून ऐकला. एक्झॅक्ट हो ॲक्सिडंट कितें म्हणून जाल्लो? तो तेणी माझ्या कडेन मागली दिसता गाडी, आपूण चलयतना तूं दी म्हणून आपणा दिली चलय म्हणून सांगलो. गेलो तेणी फुडलो ब्रेक मारलो दिसता मरे, म्हाजे बँड बी घासाळ्ळे आनी हांव गटारान पडलो. मागीर ताका पळोवंक ना हांवें तें फुडें कितें बी जालें जाल्यार. तुम्ही खंय भोंवपाक गेल्ले आमटाणा डॅमाचेर? भोंवपाक गेल्ले. कितले जाण असले? 4 जाण. 4 जाण, 2 गाडयो घेवन. ओके. सो 2 जाण फ्रेंड की एका गाडयेचेर? 2 जाण. आनी 2 जाण तुमी एका गाडयेचेर. आनी मागीर ॲक्सिडंट कितल्यांक जालो? 5:30 ते 6च्या मदीं. कितें येताना जाला? येताना जाला, घरा येताना जाला. कितें एक्झॅक्ट जाल्लें कितें? कोण चलयतालो? तो की तूं? तो चलयतालो. येताना दिसता तेणेन मातशी टर्नाक तो फुडलो ब्रेक दामलो मरे. हांव निसाल्ली बुलेटय वांकडी, स्टेरींग वांकडें फूल जोरात गेले मरे आमी. गार्ड आहलो म्हणून हांव वाचलो. तो उसळून गेलो दिसता. गार्ड आहलो म्हणून हांव वचून गटारान पडलो. तेका मागीर कितें जालें तें कांय खबर ना म्हाका. हांव गटारान पडलो. तूं एके सायडीन पडले आनी तो एके सायडीन गेलो. कितें लायटीचे पोलूय कितें डॅमेज जाल्या थंय? लायटीची पोल लायटीचे डॅमेज जाल्या. तें पळोवंक ना हांवें. हांव वचून डायरेक्ट गटारान स्पीड कितली आसली तुमची? स्पीड 30 ते 40 मदीं. 30 ते 40 मदीं. कितें पियाल्ले बीन तुमी? ना हां, काय ना. ओके. आनी कोणाक लागला तुमच्या भितर? म्हाजें मातशें फाट इंजर्ड जाला, हातीक लागला आनी हांगा लागला. ओके. आनी फ्रेंड आनी वांगडी जो आसलो तो? वांगडीचो आहलो तो मातसो इंजर्ड जाला. ओके. हातीक लागला हांगा. दाखय. लागला. बेणाक लागला आनी हातीक लागला. आनी तूं कसली गाडी घेवन आसली? तो बुलेट 350. बुलेट घेवन आसलो. आनी दुसरी गाडी? दुसरी वेस्पा आसली. आनी चौगूय तुमी आतां खंयचे आसले? आमी चौगूय कळंगूट. चौगूय कळंगूटचे. आनी आतां जो ॲक्सिडंट जावन हे जाला पळय तोय कळंगूटचो? दुखद गोष्ट सध्या हांगासर घडलेली आसा ती म्हणजे कळंगूटचो काय एक भुरगो जो आसा हो हांगासर एका सेल्फ ॲक्सिडेंटान मरण पावलेलो आसा. हेची पुराय अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की 4 जे भुरगे जे आसात हे रावपी कळंगूट हांगासरले. कांय भुरगे जे आसा हे कळंगूट खोबरा वाड्यार रावपी. 4 भुरगे जे आसा हे भोंवपा खातीर गेल्ले आमटाणा डॅमाचेर. आनी आमटाणा डॅमाचेर एन्जॉयमेंट केल्या उपरांत जेन्ना ते रिटर्न घरा येताले त्याच टायमार वाटेर जेन्ना कुरवळे ज्युडिक्शनान पडटा, कुरवळे मतदारसंघान पडटा, थंय जेन्ना ते पावले तेन्ना खंय तरी तो जो मयत जाल्लो पळय तो आसलो एका बुलेटीचेर आनी तेजो कंट्रोल खंय तरी ताबो तेजो गाडये वयल्यान सुटलो आनी तो सद्या मरण पावलेलो आसा. जेन्ना तो कोलवाळे आपल्या पावलो आनी रिटर्न घरा कडेन येतालो तेन्ना गाडी खंय तरी तेजी स्कीड जाली. तेन्ना फुडलो ब्रेक मारना फुडें तो स्लीप जालो आनी स्लीप जाल्ल्या कारणान तो आउट ऑफ कंट्रोल जालो आनी तो एके सायडीन पडलो आनी जो फाटल्यान बसलेलो भुरगो पळय तो दुसऱ्या सायडीन पडलो. जो सद्या ह्या सेल्फ ॲक्सिडेंटान जो मरण पावलो तेजें नांव जावन आसा तरुण मयूर राणे म्हणून. हो 14 वर्साचो भुरगो रावपी कळंगूट खोबरावाडा वयलो. तर जो इंजर्ड जालो पळय फाटल्यान बसलेलो भुरगो तेजें नांव जावन आसा धनवर म्हणून गोलतेकर. हो रावपी कळंगूट खोबरावाडा वयलो. सद्या जो मयत जाला ताका सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या हाडलेलो आसा. तेजी बॉडी सद्या हांगासर प्रिजर्व केल्ली आसा. व जे इंजर्ड जाल्यात पळय भुरगो ताकाय सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या हाडलेलो आसा. पुराय तेजी फॅमिली, तेजे फ्रेंड सर्कल, रिलेटिव्ह, तेजे नेबर्स जे आसात पळय ते सगळे सद्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्या पावलेले आसा. एक दुखद गोष्ट सद्या हांगासर घडलेली आसा ती म्हणजे कळंगूटचो एक भुरगो जो आसा हो सेल्फ ॲक्सिडेंटान सद्या मरण पावलेलो आसा. जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां त्या सेल्फ ॲक्सिडेंटा बद्दल मेळत रावतली आनी जो भुरगो सद्या मयत जाला तेजे बद्दल मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे.